आमची हें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या प्रमाणे आमच्या सिनियर ऑफिसरांनी फ्रॉम हेडक्वॉर्टर्सांतल्यान आमकां अलर्ट केलें, सांगलें की सारकी इंटेन्सीव आमी चॅकींग करपाक जाय म्हणून त्या प्रमाणे आमी आमचे सगळे म्हाजे सावथ डिस्ट्रिक्टांत सगळी DYSP, SP, DYSP आनी PI सगळ्यांक अलर्ट केलें. तेंकां सांगलें पयलीं आमी सगळे स्क्रॅप यार्ड पळय आसा ते थिंग चॅक करचें. स्क्रॅप यार्डां वचोन तेंची कोण काम करता तेंचे सगळे खंयचे स्क्रॅप यार्ड जावं खंयचे आनी खंयचे बी जे लोक आसा थिंगा वचून चॅक करचें, तेंची व्हेरीफाय करचें, तेंची नॅशनॅलिटी कितें पळोवची, तेंचे सगळे डॉक्युमेंट्स तयार हें करचे. तशेंच ज्यो आमची सावथ डिस्ट्रिक्टान ज्यो इंडस्ट्रियल इस्टेट आसाय तेतून जे लेबर काम करता ते थोड्यांक लेबर खंय दिसान येता कोण येता म्हणजे कांय समजना. तांकां जे लेबर सप्लाय जावं म्हाजे सावथाक मेन आसा ती वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, मागीर कुंकळी आसा, तशीच फोंड्या आसा, हे सगळे कडेन कुंडय फोंड्या आसा, थिंग सगळे कडेन आमी आमचे कन्सर्न PIक सांगून आमी ड्रायव्ह स्टार्ट केला. आनी कोणी तरी आसा ते सगळे तेंची व्हेरीफाय करून आमी तशेंच बस स्टँड, रेल्वे स्टँडाचे जावं आमचे मडगांव कोंकण रेल्वे आनीक वास्को रेल्वे थिंगा आमी इंटेन्सिफाय केलां हें करपाक, चॅकींग करपाक. तशेंच आमी एक वास्को रेल्वेन आमी एक टीम केला, एक PSI आनी तेजे अंडर टोटल स्टाफ गेला, थिंगा RPFाक आमी घेयला आनी स्टार्ट फ्रॉम मोलें टू वास्को हेतून भितर जे ट्रेनीचेर तेमी वचपाचें आनी ट्रेनीचेर वचोन तेमी जे पॅसेंजर आसाय जे कोणी आसा दिसता कळटा न्हू मातशें हें बी आसा तांकां मातशें दुबाव बी येयलो जाल्यार तांकां चॅक करपाचें हें आमी चालू आसा. आनी सगळीं रेल्वे स्टेशनार जे देंवता थिंगा आमची हें चालू आसा. चेक पोस्टाचेर बी तशेंच चॅक पोस्टार बी आमी सगळे सावथाक आमची 2 चॅक पोस्ट आसाय, मोलें आनी पोळें. थिंगाय बी आमी सगळ्यांक आमच्या स्टाफाक अलर्ट केल्ले आसा. PIकी सांगलां, SDPOकी सांगलां आनी तुमी वचोन मॉनिटर करा म्हणून सांगलां. आनी ते भशेन आमी सद्या चालू आसा आनी फूल स्विंग मॉनिटर चालू आसा. ट्रॉलराचेर जायते लोक येतात भायले, ते ट्रॉलराचेर नुस्तें आतां वचपाक लागले, तेचेर बी ते फिशींग ना तशें जे पळय कोण येता तेंचेर आमची फूल स्विंग आसा. बाबा ते कोण कितें काट चालू आसा आनी वयता तेंचेर बी ते कोणी सस्पेक्ट बी आसा तेंचे आमचे चालू आसा. ते येता वयता ते जे कोणी तितली ना हें करता आमी, पूण येता तेंचेर आमचें फूल आमचें चॅकींग चालू आसा आनी फूल रेल्वे स्टेशन आनी बस स्टँड आनी डाटा कितें रेकॉर्ड करतात आमी तेंचें नांव सगळें व्हेरीफाय करता न्हू, तो कोण खंयचो, तेंचें आधार कार्ड आनी कितें डॉक्युमेंट हें सगळें आमी तेंचें चॅक करता न्हू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.